टाक ना तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज आमी आमच्या आसगांव पंचायतीन आसा। कारण इतलें की आयज पंचायतीन विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीची एक मिटींग हे केल्ली, कॉल आउट केल्ली आनी त्या मिटिंगेचेर मेन टॉपीक आसलो आमच्या एक दोंगरार, आस्कोच्या दोंगरार तेजो सर्वे नंबर जावन आसा 69/1। 48,000 स्क्वेअर मिटर जागो हो एक रायागो कंपनी, रायागो होम प्रायवेट लिमिटेड कंपनीन हेणे घेतला म्हणून। तेका लागून आयज सगळे गांवचे सगळे जाण आमी लोक प्लस VDCचे मेंबर सगळे जाण येयल्ले आनी एकूच मुद्दो घेवन की आमकां हेजे टॉपिकाचेर चर्चा करपाक जाय आसली। आनी आयजूच आमकां कळोन येयलें की आस्कोचो पंचायतीचो सेक्रेटरी न्यू आयला म्हणून। आदलो सेक्रेटरी आसलो तो तेका ट्रान्सफर केली खंय, कितें कारण ते आमकां खबर ना, मागीर आमकां कळटलें फुडें। आतां टॉपीक कितें आसा वो 48,000 स्क्वेअर मिटर जो आमचो दोंगर आसा गांवचो, फूल आस्कोचो जो फूल झाडांनी भरलेलो। आयज आमकां कळोन येयला जे विलेजरांनी जी कमिटी आसा, बायोडायवर्सिटी कमिटी जावं VDC ते गेल्ले थोडे मेंबर, तेंच्यांनी आमकां आयज सांगलेलें आसा जेन्ना ते थंय गेल्ले जो इको सेन्सिटीव झोन आसलो, जो फूल ऑफ झाडांनी भरलेलो एक दोंगर तो 48,000 स्क्वेअर मिटर, जाल्यार आयज थंय वचून पयशे जाल्यार थंय झाडां कांयच उरलेलीं ना। सगळीं झाडां कातरून, केन्ना कातरली कितें कांयच खबर ना, फूल कातरून थंयच्यांनी एका हेजेर डंप करून तेका उजो घालून तेजो अक्षरशः गोबर करून उडयलो आसा, गोबर करून उडयलो आसा। आनी ही व्हडल्यांतली लज आमकां गोंयकारांक। आमचो फूल दोंगर 48,000 स्क्वेअर मिटर इतली झाडां कातरून तेंच्यांनी उजो घालून फूल डिस्ट्रॉय केलेलो आसा आनी तेंचो सारको गोबर जालोलो आसा। म्हाजो प्रश्न आसा आमच्या गोंयच्या CMाक, आयज येदो व्हडलो दोंगर 48,000 स्क्वेअर मिटर जी हेजेर फाटल्या दिसांनी जे कन्व्हर्जन ऑफ फॉरेस्ट 2018 फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर केल्लो, प्रायवेट फॉरेस्ट झोन म्हणून डिक्लेअर केलो। मागीर तेंच्यांनी 2022 तेंच्यांनी तो हे केलो, परतून हे केलो, डिनोटिफाय केलो आनी तेंच्यांनी परतून ते गॅजेट काडले। जाल्यार हे कोणाच्या बरेफाक लागून, कोणाचो फायदो आहा हितून? गांवच्या लोकांचो फायदो आहा काय ह्या सरकाराचो फायदो आहा? एके वाटेन आमचो गोंयचो CM म्हणटा आमी गोंयचे राखण करतले, आमचे जागे, आमचे हे सगळें आमच्या पुर्वजांनी जे दवरले ते आमी राखतले, आमचे सोबीत गोंय, अशी भाशणां हो BJP सरकाराचो CM करता। आनी दुसरे वाटेन हो TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे, फॉरेस्ट मिनिस्टर, TCP मिनिस्टर हो हे सगळे दोंगर सोंपोवंक उठला। आनी हितून दुर्दैव आहा आमचे शिवोलकारांचे की आमची शिवोलेची MLA जी दिलाया लोबो आसा हिका कांयच पडलेलें ना, मात पासून हिका पडलेलें ना। ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान हांव तिका सांगूंक सोदता आनी दाखोवंक सोदता पळय आमचे कडेन लेटर आसा। हे येदे व्हडले फॉरेस्ट जे सारके सेन्सिटीव झोन आसलो, जी आमची बायोडायवर्सिटी डिस्ट्रॉय केला, हे फॉरेस्टा भितर तूं ह्या येता ते आमच्या असेंब्लीन तूं हे प्रश्न मांडचे। 48,000 स्क्वेअर मिटर हो दोंगर कसो कन्वर्ट जालो, कसो सेटलमेंट जालो, प्रायवेट फॉरेस्ट आसलो तो, आनी हो रायागो ही वायनार कंपनीन कसो घेतलो? तेका रोड एक्सेस ना खंय मेन म्हणल्यार। आतां आमकां पंचायती तर्फेन कळ्ळें जेन्ना सरपंच जावं VDCचे मेंबर उलयताले आनी व्हडलो जोक म्हणटा तो TCP हितून मेन आसा। TCPन खंय ह्या रोड एक्सेस ह्या प्रॉपर्टीक लागून दाखयलेलो आसा। एक्चुअली रिजनल प्लॅनान 21 जो रिजनल प्लॅन जाल्लो तेजेर रोड ना, दाखोवंकूच ना थंयसर। जाल्यार हो TCP तेजे रोड रिजनल प्लॅनार दाखयनासतना अप्रूव करून तेका परमिशन दिलें। हांव कशें दिलें हें हांव आमच्या गोंयच्या CMाक विचारूंक सोदता, कशें दिलें? आनी आमच्या MLA जी आसा दिलाया लोबो जिका इंट्रस्टूच ना लोकांचो, शिवोलकारांचो, एके वटेन ती सांगता, कालूच तिचो आमी व्हिडिओ पळयला, ती सांगता आपूण इन्स्ट्रक्शन दिलां आमच्या पंचायतीक, सगळ्या पंचायतीक, नॉट आसगांव, सगळ्या पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन दिलां म्हणटा की
बिल्ड लॉबींग खंय उदकाचें परमिशन दिवपाचें ना गो बाये तुवें हांगा सोंपयलें सगळें आनी तूं आनी परमिशनां दिवन हे कोणाक दाखयता हे पळय तुमी आपालिपा करून लोकांक पिशान काडटा पळय तुका जर खरीच जर तूं सक्षम आसाय तूं MLA हेज MLA शिवोलची सक्षम आसाय जाल्यार आमी तुका सांगता तूं हो प्रश्न असेंब्लीन मांड 48,000 स्क्वेअर मिटर हे प्रायवेट फॉरेस्ट आसले ते कशें कन्वर्जन करून तेंचें सेटलमेंट करून ह्या वायनार कंपनीन कशें घेतलें तुका जर कापास्ताद आसा जाल्यार तूं हो प्रश्न मांड म्हणून आमी आमचे लोकल आमचे गांवचे सगळे जाण तुजे कडेन मागता विनंती करता जर तूं खरीच सक्षम आसा जाल्यार तुका जर शिवोलचे पडला आनी तूं शिवोलची MLA जाल्या आनी आमच्या गोंयच्या CMाकूय हांव सांगता हेजेर तूं लक्ष घालचें आनी हे पळय फॉरेस्ट आमचे जे सगळें काबार केलां हे कशें जालां कितें जालां हेजी चवकशी जावची म्हण आमी आस्कुंकार तशेंच शिवोलचे नागरीक तुजे कडेन मागता देव बरें करूं.